तुझ्या तू पावला मेळशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळशिगी रित्या बोटाख्या मुदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तू सावळी जावन रावशिगी कुडीक म्हज्या तू उस्वास जावन रावशिगी उक्त्या मोळपांत्या तुझ्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारांकील जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day.
Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day. Hush, now I see a light in your eyes. Bagian besar jadi program tidak amca semangat saya bapa saya kita Sumya cha berwan muri beri beberli nama muri kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Hamite tu sudah ansuding for jepus changes able sumya ci sak nama muri kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Hamite tu sudah ansuding for jepus changes Anda waso putmani Naman Maria kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Hamite tung sudev ansuding for jepus changes bagi unti dewa cemaya mau baso winandika Amin. Mai ma bapa kani puta kani puvi Mai ma bapa kani puta kani puvi Mai ma bapa kani puta kani puvi Sasna so visho Mangala bapa so sando keronu Venisha sanggata lagna jivit sarunggu आमच्या नित्य धर्म एक समर्पण दिला देव templan प्रस्पेरा आमच्या संगता एक जाऊन तो हांगा सरायतो आसा ताजे आनी वेनिशाचे आनी मुखार सर्वांच्या लग्न कार्याचे तुजी विस्तार आशीर्वाद जाल आनी तांकां क्रिस्ती कुटुंबा जिवीत बंद मेळूंक तुजो आदार दिवंक मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत Naman Maria kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Hamite tung sudev ansuding for jepus changes Mai mo bapa gani puta gani puvi Ekam jo bapa ek mama Maria gachar mawade am jo bapa sargincha tuje naam pavit zaun tuje razam kayum tuji kushi sargar zata tashi samsaran Naman Maria kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Hamite tung sudev ansuding for jepus changes Mai mo bapa gani puta gani pavitra Ekam jo bapa ek nama Maria nitya dharma cha mana bete am jo bapa sargincha tuje naam pavit zaun tuje razam kayum tuji kushi sargar zata tashi samsaran Naman
Tuhan Maria kurpen boleh sumi tuje sanggata Sri Amite tung sadev vansating for jagus changes. Maimo bapa gani puta gani kubi. Amen. Maria Krista Maria Tuhan si mai sergin bola mata Maria ami tuji murgi Tuhan si mai Tuhan ganzai tuje saksi dekau binaan baran suka duka mai tu sohadar makau binaan baran suka duka mai tu sohadar makau Maria Krista mai Tuhan si mai sergin bola mata mai ami tuji murgi Magar putra sore Angkat bersyukur Angkat. Bagian tersebut kami mengarang kaum di dalam jalan sungai dari Bapak kita dan kita mencintai. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name.
Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. Mogaratoka, आज मिनिशा, ताच्या काजराच्या अभ्यासाक ताची जिणी नोंद सुद्दां आसतना आमी खूब म्हणजे सुमेजता ताका अभ्यासाक घाल, ताच्या जिणीचो सांबाळ करून ताचे जिणी बराबर तूं उबें राव. आमकां सगळ्यांनी सांगलें बाबा तुमी बाळो जेजू सुविचारान तुमी राखलेला सांबाळलेला आणि तो ताचे कपडे बीन घेता नुसतें ताचा नकार रावल्यात. तशेंच पिनिसेच्या जिणेंत बराबर ताची आवय बापूय भाव उबें रावन ताका जाय तें कितें परत जाय कितें परत जाय आनी ताणें आतां ताचे जिणी मुंजो सुरत आसतना काजर जिणेंत ताणें प्रवेश करता आसतना ताका तूं सांगाता राव, ताच्या सांगाता तूं उबें रावन हर एका दिसा हर एका वेळार हर एका संदर्भी कश्टांत दुखांत हर एका विशयान तूं ताका अभ्यासाक घाल राख. आनी ह्या कुटुंबात देवा ताच्या सुमेज सांगता आमी मागता. कित्याक म्हळ्यार तांचो व्हडलो सॅक्रिफीस जावन आसा. हांगा आमी अशें उबें रावन मागणी करचें आनी विनिशन हांगा उबें रावचें हें पुरा ह्या मालगड्यांचें बेसांव मालगड्यांनी बरें मागून धाडलां ह्या कुटुंबा खातीर. तांचो आत्मो सर्गीच्या बंदरा पावय आनी सस्नाच्या सस्नाक ती जेजूचें मुखामळ पळोवन जिवन दीत आनी प्रत्येक जाणांक आसलेल्या सुमेज तांच्या बेसांक
Arquiteta Venecia Veda Sangha, Sir Producer Bob, Food, and a person from Chair and a teacher from Chair, the Samarandi, and to a passing in charge of the Navo Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. You in my heart, I really want you, girl. And I dream about you, girl. I will never let you go. You in my soul, I won't forget you, girl. You left me all alone. And I hate that I love you, girl. I promise I won't lie.
promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I want you to love me again. You know how I feel inside me every breath I take. You know there's no one beside me, but I will be okay. I forever love you, girl. Just be on mine. You in my heart. I really want you, girl. I had a dream about you, girl. I will never let you go. You in my soul. I won't forget you, girl. Yeah, you let me alone. I will hate that love you, girl. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. Won't you love me again? Ooh, yeah. Ooh, yeah. Yeah, yeah. I promise you, a reason to smile. I promise you, a reason to smile. I got a feeling, yeah, yeah. You got a feeling. I gotta promise you, I will and don't say. I promise you, I'll make you what you say. I wanna touch you down, down. I want you to love me again. मोगाच्या भावा भयणीनो केरन आणि विदिशा हांगा सर तुमच्या दरबायक समर्थ मिल्या ही गजेची लग्न आसा आनी आतां ती प्रवेशर मुखार वयतात आनी सांगतात आमी हो सक्रमेंट लग्न सक्रमेंट पवित्रपणी तुमच्या समोर उदार करता म्हणून आमच्या सर्वांची मागणी म्हाका आसूं आनी ताणें हांव दीस दिसता हो दीस सगळेच परान कितें म्हणलो कित्याक म्हळ्यार विदिशा आनी केरन तुम्ही प्लॅन केला जाल्यार तुमकां सांगता देवा देखून देवार दिव्या आनी हें तुमी आज निर्धार करचो आसा कडेन कुटुंबांचो दवरतो ताचे देवाचो आशिर्वाद आनी हांगासर सगळ्या मार्गेलांचो तुमच्या वडिलांचो तुमच्या आवय बापायचो
बेसांव तुमकां आसा देखून आमचें दर्शन देखून हो स्विकार हो सक्रामेंत स्विकार करूंक तुमकां सुमेस्ता ते करा कॅरन आनी विनिशा तुमकां सोडा तुझ्या नावान सोम्या भक्तीनामे जमल्या भेटोच्या कंकान जावं बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करदन्या घेवच्या तुजें दैवीक वरदान सर्गी मानान आमकां तूं पोसताय उंड्या वायनान तूं कास्तूं दिताय जिविता कारणान दादोस करताय तुजे थंय आमकां एकवटायताय तुज्या नांवान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोच्या कंकान जावं बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करदन्या घेवच्या तुजें दैवीक वरदान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या नांव सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा मिसाचे पवित्र बलिदान भेटोवंक सोम्याच्या मेजा भोंवती आमी जमल्या आयची देवस्तुती देवा थंय अखंड पतेनी दवरूंक आनी ताचे गूण करचे सक्ती थंय विश्वासूंक आमकां उलो दिता मनशा जिणयेंत विविध तरांच्या समस्या वेळी कश्ट अनवरां आमकां दोस्ताना आमी देवा थंय विश्वास हाडिनाशें ताच्या बापाय सारक्या मोगाचेर आनी सोम्या जेजू मारिफात दिल्ल्या बसवण्यांचेर ताचेर दवरून एकामेकाच्या सांगतपणान भिरगज गुटां बांदूंक हाडूंक आदार मागया आज लग्न संस्कार घेवंक ह्या देव मंदिरांत अल्तरी समोर कॅरन आनी विनिशा हजर आसात लग्नाच्या बसवणे करून कुटुंबा जिविताक ती पांय तेंकता आसतना देव तांचें लग्न जिवीत संतोशाचे मोगाचे विश्वासपणाचे जावंक तांचेर भरपूर बेसांवाचो शिवर ओतूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या जोड्या खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया ह्या मिसाच्या बलिदानान पवते बरी वांटो घेवच्याक आमची पातकां वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी स्वर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गणे हांव सारून सांगता मोनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच संस्कार मरी सगळ्या दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप जोब अशें उलोवंक लागलो ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक बरादीक वचें न्ही ताचे दीस मजुरेचे वावराडाचे दीस परी न्ही जशें गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी मजुरेचें निरीक्षण करता तशें निर्फळ म्हयने म्हाका फावो जाले कंतिदुखेच्यो राती म्हजो वांटो जाल्यो हांतुळणार आड पडटना हांव म्हणटां हांव केन्ना उठतलो पूण रात लांबत वेता दीस उदेसर हांव तळमळटां विणपणाचे सुता गाडये प्रास म्हजे दीस विगीत धांवतात बरवशेचे वीण तेच सोंपोवन वेतात म्हजें जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उगडास दर म्हजे दोळे परतून केन्ना सूख देखचे नात देवाचें उतार हें देवाचें वरपकार पापसरी काळजा नव्यान बरी करतेल्या
काळजान उब्यान बरी करतेल्या देवाक नाबाडा सर्वस्पराक वकना सर्वस्पराची स्तुती करचे कितले बरे आमच्या देवाची कीर्त गावचे कितले योग्य आणि दादोस कायेचे जेरुसलेमाचे शहर सर्वस्परस नव्यान बांधता इस्रायलाच्या शिंपडलेल्याक तोच परतून एकठांय करता पापसली काळजान उब्यान बरी करतेल्या देवाक नाबाडा पापसली काळजा तो नव्यान बरी करता ताचे गाय बांधून ती अकण करता निकिंत्रांचो संको ताणेच तरायलो हरिकल्यान तो नावार आपयता पापसली काळजान उब्यान बरी करतेल्या देवाक नाबाडा पापसली काळजान उब्यान बरी करतेल्या देवाक नाबाडा सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्यान वाचप भाव भयणीनो हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण हे विशयंत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्भोग नासतना म्हजे आदीन केल्लें कारबारपण हांव जारी करता तितलेंच तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा सुवार्थेच्या कामांत सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती फुक्याकच हांव परगट करता हें बागच म्हजी मजुरी हांव कोणाचोच गुलाम न्हय तरी पूण जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सकटाचो गुलाम जावंक पावलां अस्कतांक जोडून घेवचे खातीर अस्कतां मदें हांव अस्कत जालो कशेंपणी करून थोड्यांक बचाव करी जाय म्हूण म्हजे खातीर म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करता कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळ्ळो जाय म्हूण म्हजो एकच बरवसो देवाचें उतर हें देवाचें उडोवकार सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुकाय सोम्या जेजू सिनागोगांतलो भायर सरून वेतस सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो जाकोब आनी जुवांव ताच्या सांगात आसले सिमोनची सासू माय तापान न्हिदली जेजू थंय पावतच ताणें ताका तिच्या विशयांतली खबर दिली तो तिचे सरशीं गेलो आनी तिजो हात धरून तिका उठयली तेच घडये तिजो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली सांज जावन दीस बुरतस सोमेस पिडेस्तांक आनी देंवसार लागलेल्यांक लोकांन जेजू सरशीं हाडली सगळें शहरच त्या घराच्या दारवाट्या लागीं जमो जाल्लें तरावळ पीड आनी कस्ततल्यांक जेजून गूण केली सबार देंवसार दवडयले पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जाण आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदी जेजू उठलो आनी जणनातले एक सुऱ्या सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो
हेणे सिमावंताचे संगती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काण ते म्हणाले सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें वचोया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलियांत भोंवन तांच्या सिनगॉगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देवसार धांवडयत आसलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या ह्या बागे दिसा कॅरोन आनी विनिशा लग्नाच्या संस्कारांत एक जावच्याक, देवाचो आशिर्वाद जोडून घेवच्याक आनी देवाचें योजन तांच्या जिवितांत जारी करच्याक देवाचो आदार मागून हांगासर तीं आसात. तांचे थंय आज पवित्र सभा संतोश पावता. ह्या दिसा खातीर तीं राखून रावलीं आनी देवान तांकां हो दीस फावो केला. देवाक तीं अर्गां दिता आसतना तांचे सोबे आमी देवाक अर्गां दिवया. कॅरोन आनी विनिशा, आज तुमचो दीस. एक स्माईल आसूं दी. रिलॅक्स जाया, कित्याक मागीर येदोळ मातशें तुमी फाटीं बसून आसतात. आज पयल्या परी मुखार बसल्यात इल्लें टेन्शन जाता. भियेजय म्हणना, हे पुरा तुमचेंच आनी हांगा फाटल्यान बसुलीं तुमचींच. जस्ट रिलॅक्स. ओके. मोगाल भाव भयणीनो, जे कितें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्लो, ताचे मिसांव खंयच्या रितीचें तें आनी खंयच्यान तें आटापलां म्हणलें वांजेला मारिफात आमी समजूंक जाय. देवाचें राज परगट करचें म्हळ्यार देवाची ती बरी खबर सगळ्या लोकांक कळीत करचें. आनी त्याच खातीर आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, आख्खे गलिलियांत देवाची सुवार्ता परगट करीत तो गेलो. आनी तितलें मात न्ही, ही बरी खबर दिवच्याक ताणें जायत्यांक गूण केले, जायतीं अजापां केलीं, जायतीं आश्चर्यां केलीं आनी देव कोण म्हणलें सत ताणें उगडापें केलें. आनी ताचें मिसांव जारी करच्याक जें कितें गरजेचें देवा थंय ताका जाय जाल्लो तो संबंद फंत्या फरार उठोवन मागण्या मारिफात तो जोडून घेतलो. आनी त्या देखून सोम्याची जिणी आमी पळयली तर दिसपरतें तो कितें करतलो त्या मारिफात देवात हांव ताका मेळ्ळें मिसांव ताणें कशें जारी केलें आमी समजूंक शकता. आज जेजू मुखांत्र आनी पवित्र सभे मुखांत्र कॅरोन आनी विनिशाक मिसांव मेळ्ळा. मिसांव म्हणटा आसतना भियेनाकात. मिशनरी गांवच्या पाद्रापांक मात मिसांव न्ही, तुमकांय मिसांव आसा. आनी तें मिसांव जावन आसा तुमी एकामेकाच्या मोगान वाडचें आनी पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे जे कितें क्रिस्ती कुटुंब तुमी आसा करूंक आसा, एक जबाबदारीच्या आवय बापायपणा विशयान चिंतून त्या विशयांत हे कुटुंब तुमचेंच तुमी रचीत करचें. आनी त्या देखून हे मिसांव मोगाचें जावंक जाय. लग्नाचो संस्कार देवान घडलो तो जेजून पवित्र केल्लो मोगाचो संस्कार. आनी त्याच खातीर जे कितें पवित्र पुस्तकांत आमी आयकता, जशें बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या मोगान जियेचय. आनी त्या वेळा मात्र तुमची जिणी संतोशाची जावंक पावतली. सा पावलो कोलोसे घरांक बरोवन म्हणटा, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. ह्यो तीन संगती उडास दवरा. देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. हे योजन देवाचें. तुमी मोगार पडल्यार जावंक पुरो, तयाराय केल्यार जावंक पुरो, ह्या देवाच्या योजना कल्तीमान घालून तुमी आज हांगासर आसात. आनी त्या देखून तुमचें लग्न जिवीत जें कितें देवान योजीत केल्लें आज तुमचें तें जारी जाता.
आनी त्या देखून तुमी पवित्रपणान जियोवच्याक एक आपोवणें तुमकां आसा. आमकां याजकांक आनी धर्मिकांक मात पवित्रपण न्ही, हर एका व्यक्तीक देवाच्या रचनेक पवित्रपणान जियोवचें एक कर्तव्य आसा आनी तितलें मात न्ही. तशें जियेशात जाल्यार तुमी सदांच ताका मोगाची जावंक पावतल्यात. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा काजरा विशयान, देर इज नो ग्रेटर रिस्क दॅन टू मॅरी म्हणून. इज इट ए रिस्क फॉर यू टुडे? तुम्ही कितें म्हणटात? देर इज नो ग्रेटर रिस्क दॅन टू मॅरी म्हणून. मोस्ट जाण आतां प्रायेक आयिल्लीं काजरत नाका म्हणटात. कशें जियोवचें, कशें रावचें. आनी रियली इट्स ए रिस्क, नॉट इजी. आदीं कशेंय जातालीं न्ही, आमच्या मलगाड्यांक बरें गोत्ता, आदीं कशेंय जातालें. न्हवऱ्याच्या घरा गेल्ल्या उपरांत थंयच रावतालीं. आतां मस्त बदल्ला. आनी त्या देखून तो बरो येणार म्हणटा, देर इज नो ग्रेटर रिस्क दॅन टू मॅरी. नाव यू हॅव टेकन द रिस्क. आय कॉंग्रॅच्युलेट यू फॉर दॅट. गॉड ब्लेस यू. तो बरो येणार म्हूण धरून म्हणटा, देर इज नो ग्रेटर हॅपीनेस दॅन अ हॅपी मॅरीड लायफ म्हणून. आनी त्या देखून तुमचें लग्न जिवीत मोगाचें तें जाल्यार खरो संतोश तुमकां फावो जाता. आनी ताजें किंवा जीवन दुसरें ना म्हणली तो म्हूण धरून सांगता. आनी त्या देखून जें कितें सोम्याचें मिसांव तुमकां आज फावो जाता, एकामेकाच्या बरेपणा खातीर तुमी जियोवचें, एकामेकाच्या उदरगते खातीर तुमी जियोवचें, एकामेकाच्या मोगा खातीर तुमी जियोवचें. जें कितें आसा तें समजून सोंसून व्हरून तुमी जियोवचें. आनी ह्या मरिफांत तुमच्या जिवितांत सोम्याचें मिसांव तुमी जारी करचें. कन्नडांत एक ल्हान प्रबंध बरोवंक सांगलें काय भुरग्यांक. आनी ಒಂದು ಪುಟಕ್ಕೆ ಮೀರದಂತೆ ಕನ್ನಡನ ಬರೋಂಗ್ भुरग्यांक आमकां ल्हान आसतना आसलें, आतां गुंतून आतां पुरा चाट GPT पुरो आसा तें तंतल्यान काडटात पुरा. आनी एका भुरग्यान अशें बरयल्लें गे तातूंत, मदवे आयितू कते मुगीतू म्हणून. 16 जाणां तेंच बघता. काजर जाल्ल्यांच काणी मुग्दली. कॅरन आनी विनिशा आज काजर जाता पूण काणी मुग्दना, काणी आराम जाता. You will have a special story for yourself. A story of love. मोगाची काणी तुम्ही आराम करूंक आसा. A story of commitment. समर्पणाची काणी तुम्ही आराम करूंक आसा. आनी त्या देखून ह्या काणयेक तुमीच डिरेक्टर, तुमीच बरयणार आनी तुमीच एक्ट करचें. आनी त्या देखून ही सतां तुमी समजतात जाल्यार खंडीत जावन जें कितें तुमी करूंक आसा तें सुलाभायेन तुमच्या जिवितांत जारी करूंक तुमकां जातलें. आनी त्या देखून मोगाच्या भावनान भयणीनो, आज ह्या तरूण जोड्या पासत आमी मागोवंक जाय. जें कितें मिसांव पवित्र सभेचें तांकां मेळ्ळां एकामेकाच्या मोगान तांणी जियोवच्याक. आनी त्याच खातीर सांत पावल आमकां ताच्या पत्रांनी म्हणटा, भावार्था प्रास बरवशा प्रास मोगूंचलो. कोण देवाचो मोग करता तो देवाचो भुरगो जाता, देवाचें भुरगें जाता. आनी त्या देखून तुमी देवाच्या मोगान आनी एकामेकाच्या मोगान तुमी जियेशात जाल्यार खंडीत जावन तुमचें लग्न जिवीत सुफोळ जाता. आनी जें कितें सोम्यान आपल्याचें मिसांव जारी करच्याक देवाचें संबंध मागण्या मारिफात जोडलो तेंय तुमी उडास दवरूंक आसा. सकाळीं उठोवन थोडो वेळ मागणें करी जाय, राती न्हिदच्या पयलें थोडो वेळ मागणें करी जाय, उरलो वेळ देवाक तुमी सोडी जाय, तोच तुमची जतन घेता. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, The amount of time you spend on your knees early in the morning will help you to stand on your feet for the whole day म्हणून तें उडास दवरा. इल्लो वेळ जे कितें सकाळीं तुमी मागण्यान सांगाता करशितात दिंबेर पडोवन, तितलोच वेळ तुमकां सांजे म्हणशे तुमच्या पांयार उबा रावंक, म्हणजे लग्न जिविताच्या सकड जबाबदारी पाळूंक तोच जेजू तुमकां आदार दिता. तर मोगाच्या भावनान भयणो, आज ह्या तरूण जोड्या पासत आमी मागता आसतना देवान तांकां सांगाता घाला आनी सदांच तांकां सांगाता दवरून दी, आपल्या मोगान तांकां सांबाळून व्हरून दी. आनी जें कितें देव आशेता तें तांणी जिणेन करच्याक तोच देव तांकां आदार दिवं दी. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत एकामेकाच्या मोगान आमी रावतल्या, विश्वासी रावतल्या आनी एकामेका मानान लेखतल्या म्हणलें
ते काली आज मात बस दिवची नाही. हर एक दिसा सकाळी उठता असताना ती बस तुमच्या मते काढा. ती बस तवळ तवळ तुम्ही सांगा. एकामेकाच्या मोगांची येवंक तुम्ही फुडें सरा आनी तोच देव तुमकां आज सांगात हाडलो. तुमची लग्न जिवीत सुफळ करतलो. आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां भरतलो. आमेन. मित्रांनो, पोळी सभेच्या आनी हांगा जमिल्ल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर केल्ल्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या पवित्र मोगार क्रिस्तावर पूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानान ताणें तुमकां पवित्र केल्ल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विस्वासी रावूंक आग्नी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूंक हे करीत संस्कारान तो तुमकां दिल्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेच्या हुजीर हांव तुमकां विचारतां. करण आनी विनिशा म्हणून बोळ करनासतना पूण आपल्या कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानून लेखून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतले कशें भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी खुशी देखून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देव मुखार आनी ताचे पवित्र सभेच्या हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव केरोन तुका विनिशाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण पास दिता. हांव विनिशा तुका केरोन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. पवित्र सभेच्या हुजीर एकामेका दिल्ल्या त्या काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडलां तें मनशान मडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात. ताचे सर्वेस्तर आपलो आशिर्वाद घालूं. विनिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. केरोन म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी हांव तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Sumya din vasuya to boro, Sumya din vasuya to boro, Sumya din vasuya to boro, Moga parimita sokhoro. तुमची जबाब दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बाप्पा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप सैबाक बिस्पाक ह्या जगाक आनी धार्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उबेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर मागता. दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. केरोन आनी वेनिशा मदलो लग्नाबान तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोदून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसणेन ती सदांच दादोची जावं म्हूण मागता. दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक.
केरोन आणि वेनिशा सतानी तिच्या मेटाने सलो मोगाचे आणि समाधानाचे जिणेन पळजळो आणि गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुल म्हण मागता दयाळू बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. बापा पोती पोतीनेचो एकवट क्रिस्तक आनी पुवी सभे लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. कॅरोन आनी विनिशा हांचो खाजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पुवी सभे आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. सगळ्या काजरी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूंक म्हूण मागता. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमच्या कसकी गरजां खातीर मागया. ससनाच्या आणि सौर पदवीदार देवा इन तुजी भुरगीं कॅरोन आनी विनिशा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडखळ्यांचेर जैत व्हरूंक सर्गार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Caso Bapa dita tuka बदलून देणे दितू ग्रासत म्यासो जिबीतला भय म्हाका उंडो गोबासो वायंदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रासत म्यासो जिबीतला भय म्हाका उंडो बदलून दिता यत्मी पोषण वाय बदलून दिता अद्भुत पेवण आशीर्वादून मुझे चालते जीवन पवित्र करून बापा करते पावन उंडो गोबासो वायंदा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रासत म्यासो जिबीतला भय म्हाका भोव मोगाळ बापा तुवेंच लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भाव आनी भयणी पासत जेजूच्या मितमेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसाक तुजे कुशेक मोगान पाळवो दिवंक ह्या पती पत्नींक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मारून ससूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी ससणी कराराचें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात.
आवडता सोगोट परगटोया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन भोन आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूचे कूड आणि रगत सेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना देवा कांयच नातले तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय सगळे सृश्टेचो आराम मांडून हाडटच मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली आनी ती दोगांनी बगार एकच कूड जातात आनी अशें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानी मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रकाय दादल्या बायल्याच्या एकवटांक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें अरंभतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकांच्या ख्यास्तींतलो आनी बुट्टेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां ह्या तुज्या साकरणीचेर लिनिसाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल लग्नान आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या आसऱ्यांची देख घेवन ती सदांच चलो तिचो पती करोना तिचेर विस्वास दवरूं तिका तो आपली समसारके संगातीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीण म्हूण वळखून घेवं तिका तो पवत्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं आनी आतां बापा आमी तुजे कडेन मागता ही तुजीं भुरगीं भवार्थान तीर रावो तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगतीन सदांच विस्वास वावरूं शुभ वर्तमानेच्या बोळान घट जावन सगळ्या मनशा मुखार ती जेजूक साक्षी जावं भुरग्यांची भुरगीं पळोवन सुपळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवन आनी शिकी आशिल्लें उतर प्रायेक पावल्या उपरांत भगवंताच्या सांगाता सस्ताचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक पावूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं माया मोगान एकामेकाक शांती दिव्या Jesus
आत्म्यातील आमच्या प्रकाश तुझो फाकय जिणयेच्या पयणार आमच्या भरवशा पातका काडून निवराय कृपेन तुझे नेटय सर्गीची वाड दाखय कृपेन तुझे नेटय सर्गीची वाड दाखय जेजू बोऱ्या गोड्या जेजू स्वाधीन बोळ्या एकाळ चांदूर बोळ्या स्वागत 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 तुका पोचला तू आमचो सोरूला बोसो तुझे शिरावून येता शेळयो सरामी तुझ्या हिंडाचो पाटलाव तुझो करता काळजान तुका सेवो पोवे जावका शेता काळजान तुका सेवो पोवे जावका शेता सर्गींच्या बो मोगाळ बापा जाणवायेन आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय कॅरोन आणि विनिशा आमच्या भाव भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावं तांच्या बेसाचें बोळ आणि जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो विशेष बेसावां खातीर तुमच्यो तकल्यो बगयात आपलो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियों देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखीन सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ कर्णाची सरकार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सुमेस्तांचेर सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा माझ्या भावना आणि बिडीनो आज कंडिसावन कॅरोनाक आनी विनिशाक व्हरतो संतोश असो दीस भुरगेच कुटुंबांतलो आमचो तरणाटो कुटुंबा जिविताक पांय तेंकता विनिशा लागीं लग्न जाला संस्कार घेतला देखून ताचे खातीर आमी सर्व हांगासर ह्या देव मंदिरांत मागोवंक जमा जाल्ले आसा आमी साचें बलिदान पेटयलें आसा आज जायते जण ह्या जाग दोनी कुटुंबाचे हांगासर येवन तांचे खातीर तांणी मागलां तांकां हांव ह्या संदर्भी सर ह्या जागाच्या तर्फेन आनी म्हजे तर्फेन आनी आमच्या फिरगेचे तर्फेन कॅरोन आनी विनिशा तुमकां बागी लग्न जिवीत मागता बरें कुटुंबा जिवीत मागता जी कुटुंबां तुमी पळोवन आसात भोव मोगाची एकवटाची शांती समाधानाची कुटुंब नजरेच्या कुटुंबा भशेन तसलें एक आदर्श कुटुंबा जिवीत तुमचें जावन दी म्हण आमा समेस्तांचें मागणें आनी आशा सर बरें मागता विश यू ए हॅपी मॅरीड लायफ विनिशा कंडी जावन ही एक दोस्तूर आसा कंडी जावन ह्या फिरगजेक तूं आयलाय म्हणजे लग्न जावन उपनांगडे जावन हांगासर आयला म्हणटाना ह्या फिरगज कुटुंबी संतोश पावता देखून ह्या फिरगजेक तुका मोगासो सर हांगासर जमले आसा तर्फेन मोगासो स्वागत मागता
मोगाळ भाव भयणीनो विशेष तरान कॅरोन आणि विनिशा तुमकांय वैयक्तीक रितीन आणि हांगासल्या सर ह्या जागाच्या नांवान ह्या दिसाचे शुभाशय पटयता. तुमकां तशेंच तुमच्या आवय बापायक तुमकां भवडतान वाडयलां तांकांय हांव शुभाशय पटयतां. सर बरें मागता. तुमचें जिवीत संतोशान मोगान भवडतान आनी एकामेका थंय विश्वासान मुखार वचून दी आनी शाबितायेन देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसतना ह्या कुटुंबाक प्रत्येक तरान सिप्रियन पिंटो आनी तांच्या कुटुंबाक हांव आभारी जावन आसा. आनी तशेंच तुमच्या मोगाळ विगारां खातीर विगारांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक म्हाका अवकाश करून दिल्या तुमकां सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या दिसाचे शुभाशय बरें भगता तुमकां. देव बरें करूं. शेरांत लगन पोवेत केल्या सोम्या अर्गां दिता तुका लग्ना बांदांत पोटलेल्या सोड्याक सोम्या आशिर्वाद दी सदा सुखान दुखान पिडेन भलायके विश्वासी सगळ्या जिविता कृपा दी चलोवच्या भुरग्या बाळांचो आशिर्वाद तूं दी पवित्र कुटुंबाच्या शांती समाधान तांकां तूं दी तुका दिन वाचूच्या शेरांत लगन पोवेत केल्या सोम्या अर्गां दिता तुका लग्ना बांदांत पोटलेल्या सोड्याक सोम्या आशिर्वाद दी सदा मोगाळ पुत्रा सोमे अवकार मोरी आशिर्वाद आमकां भगवान कसोचे करवे निवर आमकां आमच्या देवान आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काळजां ही तीर आमची मोगां फसांत संगाता मेजल्या अकेत पोल्यान देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक मोवाळ परमळ उतर आनी तुज्या पिशार घालची कला आंचाळ परसळ वदनार तुज्या लजीवन बावली फुलां सूर्यो तो दर्यांत लिपोवन गेला तारांचो दरबार वैरण तळार हांव तुजो तूं म्हजे आसया वेळार विसरोवन सोडया सगळो संवसार